बातमी.कॉमच्या दी अदर साइड कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. शिक्षणाच्या मळार आपण जे त्रास सोंसल्यात ते दुसऱ्यांनी सोंसचे न्हय आनी दुसऱ्यांक बऱ्यांतले बरें शिक्षण घेवपाक मेळचें हे खातीर खूप कमी लोक वावुरतात. दुसऱ्या लोकांक खूप शिक्षण बरें मेळचें म्हणून एक व्यक्ती अशे आसात जाणी खूप काम केलां. ताणी गरिबींतल्यान ते वयर सरल्यान ताणी आपली एक शिक्षणीक संस्था उबारली. ताणी गांवगिऱ्या वाठारांतल्या भुरग्यांक शिक्षणाच्या उजवाडाक हाडले अशें डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर आयज आमच्या वांगडा आसात. आमचे कार्यावळींत आयल्यात. गणेश भाऊ तुमकां येवकार आनी नमस्कार. तुम्ही शिक्षणाच्या मळार खूप काम केलां. ही स्फूर्ती तुमकां खंयच्या आयली, कोणी दिली उर्बा तुमकां? तुका सांगपाचें म्हणल्यार संजय बाब एक गजाल अशी आसा की म्हजो जल्म धारबांदोड्या फातोर्डी म्हणटा गांवांत जाल्लो आनी थंय जल्म जाला हेजी तुका सांगपाचें म्हणल्यार अशें कितें आसा की म्हाजी आवय थंयची. मागीर किल्लपाली म्हणजे सुरवातीचें जें पळय प्रायमरी शिक्षण आसा तें पयली ती चवथी पर्यंत किल्लपाली जालें आनी पयली ते चवथी पर्यंत किल्लपाली शिक्षण जाले उपरांत पांचवेक वडामाळ म्हणजे मराठी हायस्कूल आसलेलें वडामाळ म्हणटा तें. 5वी 6वी 7वी हांव थंय शिकलो. मागीर 8वी 9वी 10वी इमाक्युलेट कन्सेप्शन हायस्कूल दाबाळ. तेजे उपरांत मागीर 11वी 12वी हांगा आमच्या जुवियम्स पुण्या म्हणजे फर्स्ट बेस्ट टेंथाची. मागीर 12वी जाले उपरांत तेन्ना अशी पोजिशन आसली आमगेली घरा ती बी आतां जी पळय कॉलेज आसा आमची गोवा मल्टीफॅकल्टी कॉलेज श्री गोपाळ गांवकर मेमोरियल म्हणून तो म्हजो काका. म्हाका जें पळय थंय पर्यंत पावोवपाचें काम जें पळय शिक्षणाक तें सगळें तेणें केल्लें. आनी तेजे नंतर कितें जालें 1977 तें जातकीर म्हाका शेजारवान लेबर म्हणून काम मेळ्ळें. डेलिव्हरी मागीर थोडे म्हणजे तेंपान एक सादारण 6 म्हयन्यांनी वर्सान सुमार म्हाका थंय वेल ब्रिजाचेर दवरलो सुटी बरोबर. पावसान रातचें काम आसनालें नायट शिफ्ट मेळटलें हांव कितें करतालो सगळें रिडींग बिडींग करतालो. तेजे एक दीस थोडे कायदे भितर कितें जालें वाचता वाचता ती कोंकण युनिवर्सिटीची ग्रॅज्युएशन करूंक मेळटा म्हणून माहिती मेळटली. हांवें मैसूर युनिवर्सिटीक एडमिशन केलें आनी मैसूर युनिवर्सिटीक एडमिशन करून हांवें मागीर ती BA डिग्री घेतली. तुमकां शिकपाची जिद्द आशिल्ली. म्हणजे कितें जालें की अर्न एंड लर्न पगार सामको कुटुंबीत जालेलो. कमी पगार तेन्ना पयशे कितें 310 रुपया मेळटाले म्हयन्याक. दिसाक 10 रुपया 310. आनी तेजे पयलीं 6.5 रुपया प्लस 12 रुपया कितें तरी हें मेळटालें कितें विडी 8 रुपया सुमार दिसाक पगार दिसाक जातालो 20 दिसाचो. आनी तो कशें आसा की 3 वीक काम केलें घर बसपाचें. हो प्रवास चालू आसतना मागीर ती म्हाका हें करून एक डिग्री घेतली. हांव मैसूर मानस गंगोत्री वयतालें एग्जाम दिवपाक. ICICI कशें आसा की इंस्टिट्यूट ऑफ कंटिन्युइंग एंड करस्पॉन्डन्स कंटिन्युइंग कोर्सेस अशा पद्दतीचें तें इंस्टिट्यूशन तें. म्हणजे कोणाक जें पळय ओपन युनिवर्सिटी शिकपा जाय ते सगळे एक एग्जाम सगळे एकूच. जे कोण रेग्युलर स्टुडंट आसा तेंकां आनी जे कोण करस्पॉन्डन्स तेंकां पेपर एकूच. फक्त तुमी शिकून तेजे आन्सर करपाचें. तें जाले उपरांत मागीर कितें जालें की सादारण 91 सुमार ते हांव BA जातकीर म्हाका एक सामकी उमेद आसलेली की हांव LLB करतलो म्हणून. कार्य कॉलेज ऑफ लॉ हांवें LLB एडमिशन केलें. तेन्नाच ते कामगारां भितर कितें जालें आमच्या सगळे कामगार आमगेले जास्तीत जास्त म्हणटा ते एरियेचेच खंय शेजारगांव कामाक येता पळय म्हळ्यार धारबांदोड ते दाबाळचे म्हणजे वागोड साडगाळ कळसय किल्लपाल लागींचे. आनी तेजे बरोबर हांवूय आसतालो. तेन्ना त्या रोलाचेर कितें आसा डिलिव्हरी जे पळय वर्कर आसा तांकां फिक्स करप ना कंपनी. म्हणजे टोटल लेबर एक्सप्लॉयटेशन करप. पोलीस तो असलो कसो आसा की रिटायर जायसर ताका डिलिव्हरीज दवरप कंटिन्युअसली.
आनी 3 वीक जाले तेन्ना ते कितें करपाचें हेल्मेट घेवपाचें, हेल्मेट परत हाडून दिवपाचें, शूज दिवपाचे, सेफ्टी शूज अशे पद्दतीची एक सामकी प्रॅक्टीस जाली. ते म्हाका मागीर कितें जालें की ह्या लोकांक म्हणटा ते समज न्याय जर मेळून दितलो जाय जाल्यार आमी म्हणलें युनियन केल्यार ते करप शक्य आसा. मागीर त्या पिरियडाचेर कितें जालें, हांव पंचायती आसलेलो. पंचायतीक आसतना मागीर तेन्ना म्हाका एक थोडीशी कितें आसा की 2-3 वर्सां सरपंच म्हणून ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी केल्लो लांबाड पंचायती. ते म्हणटकीर म्हाका मातशें कितें जालें की केसी बिशी जर आमी समज जर घातल्यो सेंट्रल लेबर मिनिस्ट्री कडेन, मागीर आमी पयली केस घातली आनी लेबराक परमनंट करची म्हणून. सो तुमी कामगारांचे नेते जाले, फुडारी जाले. मागीर तितून कितें जाता सांग तुका म्हणजे बाब की एसिस्टंट लेबर कमिशनर सेंट्रल जो पळय न्ही तो आमचो कन्सर्न ऑथॉरिटी, कॉन्सुलेशन ऑफिसर तो. आमी कॉन्सुलेशनाक गेले, कॉन्सुलेशन मागीर सदांच तें कशें आसा फेलियर जाता. मागीर ते गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंटाक रिफर करता. तेंका ते समज जर फीट दिसलो जाल्यार मागीर ते ट्रिब्युनलाक रिफर करता. हो सगळो प्रोसेस सामको चालू आसलेलो. आनी एकदां गेले तरी कितें न्याय मेळटलो हेची अपेक्षा केली. पूण लोकां भितर एक एकी आसलेली कळ्ळें तुका. त्या एकीच्या आदाराचेर कितें केलें आमी हिस्ट्री केली थंय सेजागोवान भितर. आनी सेजागोवान जी पळय हिस्ट्री पळय केली ती कसली की सगळे वर्कराक म्हणटा ते परमनंट करपाचे आनी हेजे मुखार डेली वेजीस लेबर म्हणटा घेवपाचे ना. पूण घेता जाल्यार तुम्ही प्रोफेशनलचे घ्या, परमनंट घ्या, नाल्यार एटलिस्ट घेता आसतना सुरवातीक टेम्पररी तरी स्टेटस दिवन 3 म्हयन्याचे कंटिन्युअसली लेटर दिवन घेवपाचें. ते कंपनीन मान्य करून तो विशय घेतलो. म्हाका हातूंतली एक मुद्दाम करून नमूद करून दिसता जेवा म्हाका विष्णू वाघाचें तेन्नाची तेणी भरपूर हेल्प केलें आमकां. एक साई देवी घेताले वर्तमान म्हणून, आनी विष्णू सामको यंग एजीचेर तेजो संपादक जालो. तेणे एक सिरियल चालू केली. आमी सगळे गोंयचे मायनिंगाचे एनालिसीस केल्ले की वर्कराक कितें मेळटा, कितें जाता अशें सगळे कॅटेगरी वायज. आनी पयलो सेटलमेंट तेन्ना भितर हिस्टोरीक करपाक शकले भितर विष्णू वाघाचें मोलाचें योगदान आसा. तेणे सिरियल कितें चालू केलें, व्यथा शेजार कामगारांच्या म्हणून. आनी दुसरे दीस मागीर कितें जालें, मोठो बोवाळ पडलो. मॅनेजमेंटाचे मनीस गेले, ताका मेळ्ळे. तेणी स्पश्ट शब्दांत सांगलें तेन्ना तुमचें कितें आसता सांगा म्हणून. तेणी मागीर तेंची सदर चालू केलें, बचाव शेजार वेवस्थापनाचा म्हणून. सारकें आसा तेजे कडेन पेपर सुद्दां आसता ते साई दैनिकाचे कळ्ळें तुका. आनी अशे पद्दतीन वयता वयता मागीर कंप्लीट शेजारचे 14-12 युनिट जाल्ले. त्या युनिटाक म्हाका त्या लोकांनी सगळ्यांनी जनरल सेक्रेटरी म्हणून स्थान दिलें. आनी प्रचंड प्रमाणांत आमी लोकांक म्हणटा तो फायदो करून दिलो कळ्ळें तुका. म्हणजे हायेस्ट कशें आसा सॅलरी पॅकेज इन गोवन मायनिंग इंडस्ट्री हें आमकां करपाक एक मान मेळ्ळो. म्हणजे बरोबर 12 जाण लिडर आसलेले. आनी ते 12 लिडर जे पळय आसा न्ही ते कशें आसा की 12 जाण प्रत्येक जाण आमगेलो कोण तो लिडर आसता तेजो अध्यक्ष व्हडलो, सेक्रेटरी व्हडलो अशें नासलें. सगळे एक समान आसले. आनी म्हाका एक आठवणी जाता तुका सांगता. मागीर आमी विष्णू वाघाक बरो फेलिसिटेट केलो. तेन्ना ह्या लोकांनी आमगेल्या कामगारांनी सगळ्यांनी पयशे काडले. तेणी मरे भांगराचे 12 मुदी केल्यो 12 जाणां दिवपाक. आमकां सांगले शिवाय ते तेंगेर तयार जाले. तुमी म्हणलें कोणाचें काय हें केलां, तुमकां दिवपाक जाय बरोबर आसा. आमी म्हणलें तें एक्सेप्ट करचें ना. कित्याक आमी आयुश्यांत म्हणलें कोणाचें जर समज बरें करपाक जाय जाल्यार वायट केन्ना करूं ना. हो म्हणलें आमचो नेचर. परत ते म्हणलें विका पयशे घे आनी जे पयशे तुमी कोण कोण आंगणाक कंट्रिब्यूट केले तुमकां बरें करप कळ्ळें. आतां तो हो सगळो आमगेलो प्रवास जाता जाता कितें जालें मागीर हांव सदांच चिंत्तालो की ह्या समाजाक लागून एड्युकेशनल फिल्डांत कितें करपाक जाता. कितें करपाक जाता जाल्यार मागीर तें करता आसतना खुबश्यो गजाली लागता कळ्ळें. आनी तितूंतल्यान मागीर एक कॉलेज आमगेली तेजी संस्था स्थापन करपाचो एक विशय फुडें येयलो. आतां तो विशय फुडें येता तेन्ना आमचो अरुण बिचोलकार म्हणून तेजे बरोबरचे आनी आसले ते टीम हे सगळे लोक. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे कशें आसा मनोहरबाईचें खूब म्हणल्यार खूब योगदान आसता ते भितर. कशें की जेन्ना पळय ह्या कॉलेजीचो विशय येयलो
धारबांदोडा नवीन तालुका, त्या तालुक्यात कॉलेज ना, लोकांचे मायने बिनी बंद जावन लोकांक भरपूर इफेक्ट जाल्लो. आनी म्हाका याद जाताली हांव कितें करतालो तेन्ना म्हणजे जेन्ना फोंड्यात तेन्ना सोमारा येवप शेनवारा वचप, तेन्ना 15 दीस रावप. हांव एक सायकलीन हांगच्यान किल्लोपल्ली गेलो आमचे सगळें हाडपाक, नाल्ल मागीर आमकां कितें लागता तें खावपाक, तांदूळ मिरसांग सगळें हाडप सायकली बाजारांत गेलो. आनी हांव ते वाडकर आमचे रामा वाडकर म्हणटा आमचो लागींच आसतो, आनी तेजे भाव सगळो रावलो, तेजे बरोबर हांव रावलो. आनी थोडे दीस मागीर आमचे एक तुळशीदास गावडे म्हणून 50 तेजे कडेन रावलो. तेजें चलत येवप म्हाका थंयच्यान. आनी ते जालो, हो विशय जालो तो हांवें सामको स्वता पळयल्लो. तर तुम्ही लहानपणात खूप कष्ट घेतले न्ही शिक्षण घेवपा खातीर. मागीर ते पयलीं म्हणजे म्हाका अशें जालें की आज ही परिस्थिती आजून तितून भितर व्हडलो मोठो बदल जावना. आनी त्या दुर्गम भागांतल्यान कितें जालो विशय की भुरगीं जर खंय शिकपाक वचपा जाय जाल्यार तांकां फोंडे येवपाचें, मडगांव वचपाचें, पणजे म्हापसा वचपाचें. आतां तो विशय जालो तेन्ना कितें जालें म्हणलें कित्याक म्हणलें जें पळय आसा तें आमी मांडचें न्ही. मागीर तें कितें केलें भाये कडेन मांडलें हांवें विशय. मला सगळी परिस्थिती सद्याची परिस्थिती जी पळय आसा मायनींग बिनींग जेन्ना बंद जालें त्या कारणान हो विशय म्हणपाक तुजो खरासय एक जालो. आनी चडशे कशें आसा अंडर प्रिविलेज भुरगीं म्हणजे कशी की मेजॉरिटी थंय पळय आसलेली ती कशी आसा की OBC ST ची चड लोकॅलिटी. आनी हांवें स्टॅटिस्टिक्स पळयले तेन्ना म्हाका एनालिसीस पळयलें सगळें. फिमेल म्हणजे गर्ल्स पळय आसताली त्या कंप्लीट एरियेची म्हणजे तिचे ड्रॉप आउट चड आसतालो. एक साधारण 12 वर्सां जाय त्या विशयाचे अभ्यास करून म्हणजे फुडलो फ्युचर. आज जे भुरगीं पळय हेका आसा पयलीक आसा ते 12 वर्सांनी आमकां मेळटलें. कित्याक आमची इंटेक पयली पळय स्टार्ट जाता न्हू ती आफ्टर 12th जाता. फुडले 12 वर्सां कितें जावपाक शकता तें पळयतरी कळ्ळें आमकां की हो विशय जो पळय आसा तो मॅक्झिमम आमकां गर्ल्स जी पळय आसा न्ही तांकां बेनिफीट दिवपाक मेळटलें. आनी सुरवातीसून आमची कॉलेज चालू जाता तेन्नाच्यान 2013च्यान सादारण 65% एंड अबव म्हळ्यार फिमेल एडमिशन जातलेलें वयतालें. अशे पद्दतीन तें चालू केलें सुरवातीक. आमी तें आतां कितें केलां अजून सुद्दां आमी आसा गव्हर्मेंट हायस्कुलांत गव्हर्मेंटाचे पॉलिसी प्रमाणे. कितले शाखा सुरू केल्यो तुमी तातूंत? आमी सुरवातीक कितें केल्लें सुरवातीक आमी एक्चुअली 3 कॅटेगरी मागलेल्यो, BBA, BCom आनी BCA. पयल्या वर्साक आमकां कशें जालें BBA आनी BComच मेळ्ळें. तितून 85 भुरगीं घेवन आमी चालू केल्लें. मागीर आमकां 2 वर्सांनी BCAची हें दिलां, ग्रांट्स दिवपाक एक्सेप्ट केला. टोटल कॅपॅसिटी आमची इंटेक कॅपॅसिटी 160. 60 BCA, 60 BBA, 40 BCA आनी 60 BCom. अशे पद्दतीन चालू केल्ली संस्था आसा ती. आतां कशें हांव डिसेंबरान आमी आमचें फावंडेशन स्टोन करून बिल्डींग चालू करता. आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान आमकां आतां ते ऑलरेडी 20,000 स्क्वेअर मिटर जागा ऑलरेडी ग्रांट केला. ते सगळे बाकीचे फॉर्मेलिटी जाले म्हणटकीर आमी ते बिल्डींग चालू करता. एक विचार तकलेक कसो संजय बाबा की आतां पळय जे क्लायमेटीक चेंजीस जाता न्हू एनवायरमेंटा भितर त्या खातीर आमी एक कितें स्टेट ऑफ द आर्ट सामको बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटा तो थंय भुरग्यांक दिवंक शकता. आमी जे पळय काडले न्हू फॅन ना कांय बसपाक तसलें कांय ना. आमचो कॅम्प जो पळय तो आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डींग पळय आसा ती सेंट्रलायज ACची आसतली. तेजे फाटल्यान एक विचार म्हाजे मनांत कशें जालें तो भुरगो थंय बसलो उपरांत क्लासान तेका थंय खूब वेळ रावन दिसपाक जाय आनी कूल मायंड करून सामको बिंदास तो बरो थंड मनान शिकपाचो. अशे पद्दतीचे आमगेले ते विचार करपाक जाय. तो आतां आमगेलो तो म्हणजे वास्तू रुपां येता. डिसेंबराक आमी फावंडेशन स्टोन घालता. मॅक्झिमम आमचे म्हणजे ते कितें 16 to 18 मंथ आमकां इनिशियल फर्स्ट स्टेज पळय आसा ती करपाक टायम लागतलो. आनी हे दिवपाचेर गेली भुरग्यांक तयार आसा. आनी कितें प्लॅन्स आहा तुमचे? म्हळ्यार तुमी खेळाच्या मळार बी उबो केला. प्लॅन म्हणल्यार आतां एक कशें आसा तुका आतां खेळा मळार सांगचे पेक्षा जे पळय एड्युकेशनल फिल्डांत पळय विशय आसा न्ही तो थोडोसो तुका आनी हांव एलोबरेट करता. ही जी पळय गोपाल गांवकार
मेमोरियल गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेज जी आसली ती आमची एक ब्रांच सातेरी पिसानी एज्युकेशन सोसायटीची. सातेरी पिसानी म्हणजे आमची पळसय जी पळय ती ग्रामदेवता तिची नांवान ही संस्था आमी चालू केली. आता तिची एक ब्रांच जाल्ल्या कारणान कितें जालें हे कोर्सान बीबीए आनी बीसीए मोर 70,000 फी आसता. शक्य आसना भुरग्यांक. पूण ती सरकारान तेन्ना डिसिजन घेतले उपरांत ती अंडर प्रिविलेज भुरग्यांक खंय तरी एक सोय मेळची आनी तितून जर समज सुरवातीचे जे कितें पयशे आसा इन्फ्रास्ट्रक्चराचे म्हण आनी कसले पळय म्हण ते सगळे संस्था जर समज जर ते करता जाय जाल्यार दिवपाचो सल्ल्यान निर्णय तो. आनी करमदान सगळ्यांक कितें जालें हांव तेन्ना एमएलए आसलेलो 2013 आनी संस्थेक ताका कितें जालेलें की कॅपेसिटी आसली कितें करपाची सगळ्यो गजाली करपाची आनी तेन्ना ती जाली आनी अजून चलता आनी आतां जें पळय कितें जाता ते संस्थेचे भार उबारपाक शकता तो उबारता. तिथे भितर आतां फुडले प्लॅन सांगता तुका कशें आसा ते. फुडले प्लॅन म्हणजे तकलेन आसा म्हणजे ते कशें की आनी कोर्सीस आमी घेतले नवी इंट्रोड्यूस करता आनी नवी इंट्रोड्यूस जे पळय कोर्सीस करता न्हू ते आमी सेल्फ फायनान्स करताले. जे कोर्सीस पळय हांगा ना गोंयांत ना ते कोर्सीस आमचे म्हणजे कितें आसा ते शिकपाक भुरग्यांक दिवपाची आमची तयारी आसा. आनी ही जी पळय तुका हांवें सांगलें की बीबीए बीसीए मिनिमम फी लेस दॅन 10,000 रुपीजांक हे कोर्सेस दिवपी दिस इज द ओनली कॉलेज इन इंडिया गोंयांत न्ही ऑल ओव्हर इंडिया एकूच कॉलेज जे कमी एग्रीकान ताचो फायदो खूब भुरग्यांक जाल्लो आसा. आनी तेतून भितर विशय प्रामुख्यान सांगता की आतां सगळ्याक म्हणटा फुडें प्रोफेसर आहा ते सगळ्यांक म्हणटा ते PhD करचेच पडटले. दुसरी गजाल कशी आसा की आमचे कडेन थोडे फॅकल्टी आसा ते गोल्ड मेडलिस्ट आसा. बरे फॅकल्टी आसा डिवोटेड फॅकल्टी आसा. मागीर आमचो प्रिंसिपल जो डॉक्टर परवेज शेख म्हणून पळय आसा न्ही तो वेवस्थीत सगळें कितें पळय जें काम करपाक जाय तें करता. आनी त्या खातीर आमचे रिजल्ट्स म्हणजे आज पर्यंत 100% येयले इतले वर्सां ओवर ए पिरियड ऑफ टायम. आनी ह्या पद्दतीन जी पळय ती संस्था पळय चलता न्ही तितून भितर म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की हांव स्वता तितली ताका इनपूट दिवपाक शकता. त्या दिता आनी त्या मागीर कितें जालें एक दीस की ह्यो युनिवर्सिटी ज्यो पळय आसता न्ही त्यो कितें करता त्यो सगळे वेगवेगळ्या फिल्डांतल्या लोकांक पळयता. आनी अशें करून आमच्या एड्युकेशनल फिल्डांतलें काम पळोवन तुमी म्हाकाय PhD तुमकां विचारपाचो आशिल्लो. आतां ते म्हाका तें जाले उपरांत कितें जालें म्हाकाय दिसता की प्रत्येक जो पळय प्रोफेसर आसा सोडून नॉन टिचींग स्टाफ हे सगळे म्हणजे कशें आसा की सगळे प्रोफेसरांच्या नांवा मुखार म्हणजे ते डॉक्टर येवपाक जाय अशे पद्दतीन तांकां आमी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की ते सगळे तुमी करचेच पडटा प्रत्येकान. तुमकां सगळ्यांक आमी परमिशन दिता कितें हेल्प दिता हे कशें की तुमचो सगळो जो पळय वर्कलोड आसा तो प्रॉपरली वेवस्थीत सगळो कंप्लीट करून मागीर तुमी ही गजाल करूंक जाय. आम्ही उलयतात डॉक्टर गणेश गांवकर हांचे कडेन. आमी एक ल्हानशा विसवा उपरांत तुमचे कडेन परत येतात. Okay, Google. Turn on my smart home. Okay, turning my smart home on. Okay Google, turn off my smart home. Alright, turning off my smart home. Urvi Engineering Works. Services with engineering excellences. Expertise in precision engineering spares and lathe works. At Bethoda Industrial Estate, Fonda, Goa. Call us at 9834 338455. विसवा उपरांत तुमकां परत एक फावट येवकार. आमच्या वांगडा आसात डॉक्टर गणेश गांवकर. तांचे कडेन आमी गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेजी विशीं खूब म्हायती मेळून घेतल्या. तांचे कडेन आमी आतां हाजे मुखारय विचारून घेवया की ते फायनान्शियल जी बाजू आसा ते विशीं ते कशें सांबाळून घेतात ती. गणेश बाब तुमकां परत येवकार. जो एक फायनान्शियल जी नीड आसता ती तुमी कशी भागयतात?
तुका सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका कशें आसा की हांवें सादारण म्हणजे 2002 VRS घेतली शिलागो कंपनी. मागीर हांव पणजी कर्नाटकान कामां करता डॅमाची हेजी तेजी. मला सिव्हिल वर्क आमचे फिलिंग बिलिंग करपाचें आनी ट्रक व्हरपाचें. आनी आमचे पयलीं सावन सादारण 93 सुद्दां ट्रक आसलेले बारीकशे ते हेजो कॉन्ट्रॅक्ट आसलेलो पयलीं सुरवाती प्लांटाक हें करपाचें फिडिंग बिडिंग करपाचें. VRS घेतलो उपरांत कितें जालें VRS घेतले उपरांत म्हाका कर्नाटकाची कामां जाले उपरांत मागीर ट्रेडिंगाक गेलो. ट्रेडिंगाक गेलो जाल्यार मागीर आमी थंय आमकां एक काम मेळ्ळें कोणालें आमच्या PPLाचें. तें काम मेळ्ळें थंय तुवें सगळें हें कितें करपाचें पडटालें कोणालें मशिनरी घेवप मागीर आपले प्रोसेसींग करपाक कोणालें स्क्रीन प्लांट घेवप आनी तेजेर आमकां कितें सादारण 30-35 रुपया 50 रुपया मेळटाले. तो विशय जालो नंतर मागीर कितें जालें मागीर कामूय बंद पडलें. कळ्ळें कामूय बंद पडलें आनी काम बंद पडलें तेन्ना म्हाजें सायमल्टेनियसली थोडेशें काम जें पळय चलतालें प्लांटाक बिंटाक हांगा थंय कर्नाटकाची. इतल्यान सादारण कशें आसा की आमकां हे कॉलेजीक स्टार्ट करपाक जाय पळय कितें पळय लागतालें ते तितले फंड्स आमी त्या सातेरी दिसांनी सोसायटीक आमी दिले. आनी तेजे नंतर ते सगळे बाकीचे कंप्युटर हाडमोड आनी कितें करून सुरवातीचो पगार स्टाफाचो दिवचो पडटालो 2 वर्सां पयलीं. ते परत BCAचो 4 वर्सां दिवचो पडलो. सगळे ते मॅनेज केलं. ते सगळें मॅनेज केलें आनी तितून भितर एक विशय कितें तुका मुद्दाम सांगता. 1-2 कंपनींनी आमकां थोडोसो हातभार लायलो. एक फार्मा कंपनी विजय म्हणून म्हजो दोस्त आसलेलो हय तेणें एक आमकां लॅब दिली वेर्णा कंपनी आनी सेजागोवान आमकां एक 22 कंप्युटर दिले. कोणें हेल्प पळय केलें पयलीं ह्यो गजाली म्हणजे तूं विसरप शक्य ना. मागीर कितें जालें ते परत लायट बीट वचपाचो विशय आयलेलो आनी असले कोर्साक जेन्ना पयलीं तुका लॅब चलना न्ही जाल्यार तो विशय अडचणीत जालो. कंटिन्युअस लायट जाय. मागीर हांवें ते जनरेटर दिलो कित्याक जेन्ना लायट गेली तेन्ना जनरेटर चालू मारून तें चलोंक जाय. इतली सुद्दां आमी दक्षता घेतले. आनी हो पॉयंट म्हाका कितें केलो जाणा हेजो जनरेटराचो तो युनिवर्सिटीची जी पळय टीम येता त्या टिमीन आमकां सांगलें की तुमी लायट परती परती हांगा वयता त्या खातीर भुरग्यांक प्रॉब्लेम जाता की जनरेटर घेवपा जाय म्हणून. म्हाका दिसता ते युनिवर्सिटीच्यान अशें म्हणजे ऑब्जर्वेशन काडलेलें म्हाका दिसता एकूच गोवा मल्टी कॉलेज आसतलें आनी ते फुलफील केल्लें आसता अशें दिसता म्हाका. कित्याक म्हाका खबर ना ही गजाल कित्याक तेजे कडेन पळोवना आनी हांव दुसऱ्याचे पळय कितें चलता तें पळोवपाक वचना. म्हाका म्हाज्यान जें कितें बेस्ट दिवपाक जाता म्हाज्या भुरग्यांक थंयच्या बरें कितें सावड्डेचीच भुरगीं येता अशें ना इन एंड अरावंड भुरगीं येता. मागीर आमी स्वताक बशी दवरल्यो प्रायवेट भुरगे येवपाक. मागीर गव्हर्मेंटाच्यो बशी आसताले. आतां मागीर कदंबाक कॉन्ट्रॅक्ट केलें तुमी जर बाकीचे कडेन सर्विसीस दिता त्या प्रमाणे आमकां दिया. आमी जी पळय तुमगे पळय हें आसा 25-30% जे कितें भरपा जाय सबसिडी ती आमी भरता. अशे पद्दतीन ते सगळें आमी करून ते थंय पावले. आनी फंड्स मॅनेज करपाक कशें आसा की म्हणजे सगळे टोटल फॅमिली म्हाजी जी पळय आसा हे फंड्स समज हांवें समज कितें जर जोडले न्ही खंय तातूंत सगळ्यांक तेजे अधिकार आसता. कितें सगळ्यांचो अधिकार आसता तेन्ना थोड्या टायमाक हांवें तेच्या अधिकाराचेर एनक्रोचमेंट केला आनी ते फंड्स थंय घालून हेचो केला कितें चलयली ती कॉलेज पयलो. म्हणजे जोड तुम्ही ठेवा पडली. हय आनी आजून प्रत्येक वर्साक सादारण कशें आसा पयशे ते कंटिन्युअसली जे अदर पळय आस्पेक्ट आसा ते घालचे पडटा. आनी फॉर एग्जाम्पल तुमी एक सांगता आतां सरकारान तर कितें केलां एक म्हणजे आउटसोर्सिंग करपाची सेक्युरिटी मागीर क्लिनींग हें तें केलें न्ही. तुका पयशे केन्ना मेळटले 12 म्हयन्यान तूं सबमीट करून मागीर मेळटले. हय ते समज तुमी म्हयन्या समज 1,30,000 घालपा जाय ते म्हाका एकूच जाय कित्याक काम करता न्ही.
तेन्ना जाल्यार कशें आसा की ते रावचे ना हय अशें जाल्यार ते कशें आसा की लोकांक तें सांगप म्हणजे बारीकशी गजाल करप आनी व्हडलो तेजो प्रोपागंडा करप हे म्हाका नेचरान म्हाजें पटना आनी कोण कितें पळय उलयता न्हू तेवूय म्हाका म्हणटा तें पडना हांव म्हजें काम करीत रावपाचो मनीस तुवें एक मदीं विशय काडलो खेळाचो हय हांव ऑल इंडिया चॉकबॉल फेडरेशनाचो प्रेसिडेंट आसा हय आज पर्यंत आनी ती संस्था आसा ती कशी आसा वर्ल्डाक एफिलिएट जाल्ली आसा हय आनी वर्ल्डाक एफिलिएट जाता तेन्ना आतां एशियन पॅसिफीक म्हणून तेंची वेगळो एक विभाग आसा ऑल ओव्हर एशियाचो आतां म्हाका ते फोर्स करता की तूं त्या हितून भितर संस्थे भितर थंय तूं रावपाक जाय हांवें तें कितें सांगलें की आतां ते स्पोर्ट्सा म्हणटरी परत भुरगीं येवपाक जाय हय काही जे पळय थोडे कितें पळय प्रोसेस उरले ते कंप्लीट करून ते म्हणजे कोणी टीम बरें खंयच्या कडेन दिया जो खेळपाक कोणाक पळय हें आसा उमेद आसा तेका आमी आतां भितर कितले वयतले पूण त्या निमतान तुका एक सांगता हांव हे भुरगीं जे पळय आमगे पळय जाली ते इंटरनॅशनल लेवलाचेर सुद्दां खेळटले आमच्या गोंयचे भुरग्यांनी गोंयची भुरगीं कळ्ळें हय एक बरी गेम ती आनी त्या खातीर कितें जालें खूब जगांतले खूब कंट्री कडेन संबंद येयलो थंयच्या लोकां कडेन संबंद येयलो कळ्ळें अशे पद्दतीन तो एक कितें थोडोसो म्हाका कितें भितर पार्टिसिपेट करपाची ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी हय कितें जाता तें केलें हांवें भितर तुमकां म्हाका आनीक एक विचारी दिसता तुमकां चडशे लोक भाऊ म्हणटात हाजे फाटलें कारण कितें तुमी इतली लोकांच्या काळजांत पावल्या तें एक विशय तुका सांगता हांव म्हगेल्या फॅमिली भितर म्हणजे पयलीं अपत्यानी व्हडलो आनी त्या गांवांत कशें आसा ती सादारण तूं सांगता हांव म्हाका दिसता पयलो SSC जावपी मनीस हांव थंय आनी त्या म्हाका कन्सेप्शन हायस्कुलांत SSC फस्ट येवपाचो मी मनीस हांव आनी म्हाजे जे पळय भाव आले धाकटे ते म्हाका भाव म्हणटा मागीर ते बाकीचे भुरगे तेंचे बरोबरचे हें करताले आनी ते करता करता मागीर तेजी व्याप्ती इतली जाली की ते पॉयंटा वयल्यान ते वायब्रेशन जावन की एक ते कशें आसा कोणाकय सरळ नांवान न्हू करपाक कोणाकय दिसता की आपूण कितें कोणाचो हें करता काय कमीपण तशें जाता हांव सुद्दां जेन्ना तूं सांगता कितें करता तो समोरचो मनीस कोण आसा तो वयान कमी आसा तें हांव पळयना पूण दुसऱ्याक रिस्पेक्ट दिली जायत आमचें कांयच कमी जायना हो हे मागीर म्हणजे मी स्वताचें मत म्हजें कळ्ळें त्या प्रमाणे तो एक जालो तो विशय जावन तो हांगा पावला पळोवपाचें फुडें कितें करता तें तुम्ही जे कायद्याचें शिक्षण घेतलें पळय न्ही ताजो उपयोग तुमकां जालो तेजो उपयोग जालो कशें सांगता म्हाका थंय कंप्लीट करपाक मेळिना एलएलबी अजून सुद्दां म्हजे कडेन मरे ती सेकंड इयराची सुद्दां बुकां आसतली आनी ते तुका सांगता कित्याक लागून म्हाका तें सोडचें पडलें तें सांगता तुका बिटवीन मदीं 91 पर्यंत म्हणजे लग्न जालें लग्न जावन सुद्दां क्लासाक वयतालो हांव बाकीची भुरगीं पळय आसलेली न्ही तेजो आसलेलें खबर हांव म्हजो रामकृष्ण म्हणून एक सांगपाचो गांवकार मरेचो तो एक म्हजो दोस्त आसा कळ्ळें बरोबर शिकपी आमी तितून मरे कितें केलें तेन्ना तुका हांव खरें तें शिक्षण घेतकूच तुका सांगपाचें पूण तितून आतां परत प्रश्न तो विचारलो म्हण तूं सांगता हांवें एक स्कुटर घेतली प्रोविडंट फंडाचे पयशे मेळून बजाज क्लब म्हणून एक स्कुटर ते मायलेज चड दिताले म्हाका त्या स्कुटरीचो नंबर सुद्दां याद आसा DDH 8541 कळ्ळें तुका आनी ती स्कुटर घेवन कितें करतालो शेजारवाक मागीर म्हाका जो आमचो राय साहेब आसलो तेजे कडेन परमिशन मागलें सर म्हणलें म्हाका शिकपाची उमेद आसा हांवें म्हणलें मैसूर युनिवर्सिटीची PA केल्या आनी सगळें मायग्रेशन मी हाडून दिवन हांवें तें एडमिशन घेतलें वचप कशें आतां सांजचे काळ क्लास आसता सांजचे क्लास आसतकीर स्कुटर घेतलें प्रोविडंट फंडाचे पयशे दिले तेणे म्हाका 8,500 रुपया म्हाका याद आसा आनी सकाळी मरे सामकें 6 कामां येवप फस्ट शिफ्टी आनी दोनां सुटलो फ्री जालो दोनां सुटली कितें करप हांवें डायरेक्ट थंयच्यानच कामा वयल्यान ते स्कुटरी शिरोडेच्यान वचपाचो 45 मिनटान पावतालो ते क्लास अटेंड करप मागीर सांजची येवप आनी मागीर हो सगळो म्हणजे कसो आसा प्रपंच जालो तितून मागीर ते युनियनाची हेवी एक्टिविटी सामक्यो आनी म्हाका मागीर तें जमलें ना तशें कशें आसा की फायनान्शियली म्हाका तितलें जमलें ना
ह्यो सगळ्यो एक्टिविटी करता आसतना आनी चड प्रेशर म्हणजे युनियनाचें कशें जालें तेन्ना सारकें तें कांय नाही करपाक जालें त्या खातीर मागीर तें कितें जालें तुजे कडेन जायना जावन तें हांव ती लास्ट फायनल एग्जाम दिवपाक शकलो ना पूण जें पळय कितें पळय शिकलेलो न्हू तें कंप्लीट करपाक शिकवना म्हणून फक्त कितें फायदो जालो असो न्ही म्हाका प्रचंड प्रमाणांत फायदो जालो आतां सुद्दां हांव समज जर खंयचे जर कोणाचें समज बसले जाय डिस्कशनान इवन सिनियर एडवोकेट सुद्दां जाल्यार डिस्कशन करता आसतना ते कितें उलयता पळय कायद्या बद्दल ती म्हाका समजपाक इजी जाता ते मगीर येना आनी केन्ना केन्ना समज हांव कितें जें पळय सजेशन करता न्हू तेवूय ते बरोबर म्हणटा अशे पद्दतीन म्हाका फायदो जाल्लो पण दुःख जायना अर्दी कुटुंबीय म्हणून शिक्षण ना तें कितें जाता कितें करतलो हांव समज तें जर समज केल्लो न्ही तें केल्लो जाल्यार खंय बसतलो न्हू आनी कोर्टाक वचून तें करपाचें न्हू कितें आतां तें कोणाक सांगपा नाका म्हणजे तें काम म्हणटा पळय तुगेलें कोर्टाचें तें कशें आसा की तूं ऑटोमॅटिकली मागीर जसो पळय वयर वयर वयता सिनियर जाता तरी थोड्यांक मागीर कशें आसा की तुका एवेलेबिलिटीच आसना तुजे कडेन 2-3 लायनीचे एडवोकेट आसता सिनियर एडवोकेट आसता ज्युनियर आसता तूं क्लायंट म्हणून येयन जाल्यार पळयता तो ज्युनियर आसता तुजे कडेन समजून घेता त्या सिनियराक ती शॉर्टेस्ट पिरियड सांगता आनी तेणें मागीर जो कोण पळय मुख्य पळय आसा कोणा नांवाची ती संस्था चलता म्हणजे लॉ युनिट जावं लॉ कंपनी चलता ताका 5 मिनटांत तें एक्सप्लेन करप अशे पद्दतीची ती लायन आसा तेंच करपाक उरता नासलें म्हणजे आमी पब्लीक लायफान समज येवपाक शकना अशें म्हाका दिसता ते वाटेन आसलें जाल्यार पब्लीक लायफान येवपाक नासलें आनी म्हाका दिसता कॉलेज विशय विसरून वयताले सो जालें तें बऱ्या खातीर जालें प्रत्येकाच्या ती बऱ्या लागून जाता ओके अशें आसा हे आशिल्ले गणेश पाव गांवकार तांणी शिक्षण मळार खूब काम केलां तांच्या गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेजीन कितलेशेच भुरगे गांवगिरे धारबांदोडे सावड्डे भायले खूब जाण भुरगे येतात ते शिकतात आयज ते शिकूनय खूब जाण बरे वयर पावल्यात बरे पदार पावल्यात गणेश भाऊ गांवकार हे समाजा वांगडा खूब जुळिल्ले आसात तेच खातीर हांवें तांकां विचारलें तुमकां भोव कित्याक म्हणटात काय म्हणून ताचें उत्तरूय ताणें दिलें आमकां गणेश भाऊ गांवकार आयज आमची कार्यावळीक आयले ताचे खातीर हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं देव बरें करूं.